मार्कूचें शुभवर्तमान. नव्यान तिराच्या प्रांतांतलो भायर सरून सिदोनचे वाटेन धा नगरांच्या मुल्का मदल्यान जेजू गालिलियाच्या दर्याशी आयलो. तेन्ना कोण एकल्या जोड जिबेच्या बेऱ्याक ताचे सरशीं हाडलो आनी ताचेर हात दवर म्हूण लोकान जेजू कडेन मागलें. आनी लोकां मदलो ताका कुशीन व्हरून जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घालीं आनी आपली थिपी काडून ताचे जिबेक लायली. मागीर स्वर्गाक दोले उबारून ताणें सुस्कार सोडलो आनी म्हणलें, एफाता, म्हणजे तुजे कान उक्ते जावं. म्हणटा म्हणसर ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांदपास सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. आनी कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण जेजून तांकां फर्मायलें. पूण जितलो तो तांकां फर्मायतालो तितली अदीक ती परगट्टाली आनी सांगूं नजो तितलें तटाकून म्हणटाली, हाणें सगलें बरें केलें, ताणें भेऱ्यांक कान दिले आनी मोन्यांक जीब दिली. देवाचें उतर हें.